भाऊनी बहिणीनो नमस्कार. परत्याने एक पोटी कर्मेल प्रेरणा मुखांतर देवाचे उतर वाचून नियाळूंकू आम्ही हंगसर ऐती असाव तेंगी तर तुमका स्वागत. आज सध्याकाळसो 11वो हप्तो दीस मंगळार. भाऊनी बहिणीनो तर आता आईचे पहिले वाचप वाचून नियाळ करूंकू मुखार सरया. उडास्तोवरा हे वाचप कालच्या वाचपाचो मुखलो वांटो. काल कितें घडले? आहाब रायाक नाबोताचे तोटो वा दाखामुळो जाय पडलो आणि त्यात खातीर ताका अनितीन जिवेशी मारलो आणि तासो मोळो हो घेता. आता कितें जालें तें हांगसर आमकां वाचूंक मेळटा. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 20:1 वळ 17 तावन 20:9 पर्यंत. तेन्ना सर्वेस्परान तिशबेच्या एलियाकडे उलोवन म्हळें, समारियांत राजवटकी चलयतल्या इस्रायेलाच्या राया आहाबाक मेळोवंक वच. तो आपणे स्वाधीन केल्ल्या नाबोताच्या दाखामोळ्यांत आसतलो. तूं ताका अशें सांग. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, तुवें खून करून दायज स्वाधीन केलाय मो? आनी फुडें उलोवन ताका सांग. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, ज्या जाग्यार सुण्यांनी नाबोताचे रगत लेवला त्याच जाग्यार तुजे रगत ती लेवंतेली. आहाबान एलियाक म्हळें, अरे म्हज्या दुस्माना, तुवें म्हाका सोदून काडलोय? एलियान ताका जाप दिली, वय, हांवें तुका सोदून काडलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार वायट तुवें केलें देखून हांव तुजेर विघ्न धाडतलो. हांव तुजो नाश करतलो आनी आहाबाच्या वंशाच्या हर एका दादल्याक, जावं तो गुलाम जावं तो स्वतंत्री, इस्रायेला मदलो काडून नपैस करतलो. तुवें म्हाका राग हाडयलोय आनी इस्रायेलाक पातकाक ओडलोय देखून जे हांवें नेबाटाच्या पुता जेरोबोआमाच्या घराण्याक आनी आहिजाच्या पुता बाशाच्या घराण्याक केलें तें हांव तुज्या घराण्याकय करतलो. आनी जेजेबेला विशयांती सर्वेस्परान म्हळें, जेज्रेएलाच्या पागोराकडे सुनी जेजेबेलाक ग्रास दिली. आहाबाच्या वंशाच्यो कोणी शेरांत मरत जाल्यार सुनी ताका ग्रास दिली. तांचे मदलो कोणी शेतांत मरत जाल्यार आकाशाची सुकणी ताका ग्रास दिली. आहाबान आपली पोतीन जेजेबेलाच्या बुलोवण्याक कान दिवन सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता तें केल्ले बरी हेर कोणेंच केल्लें ना. ताणें खरेंच कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्यो. सर्वेस्परान इस्रायेलितां मदले धांवडायिल्ल्या आमोरितांनी केल्ले बरी ताणें देव मुर्तीचो पाटलाव केलो. आहाबान ही उतरां आयकून आपली वस्त्रां पिंजली. आपले विणगे कुडीचेर तो गोणये वस्त्रां न्हेसलो. त्याने उपास केलो, गोणये वस्त्रांनीच न्हिदलो आनी खंतीन बुडोवन हेणे तेणे भोवलो. तेन्ना सर्वेस्परान तिशपेच्या एलियाकडे उलोवन म्हळें, आहाब म्हजे खातीर कितलो खालतो जाला म्हूण तुवें पळयलें मो? तो म्हजे मुखार खालतो जालो देखून हांव ताच्या काळार विघ्न धाडचो ना. ताच्या पुताच्या काळार हांव ताच्या घराण्याचेर विघ्न धाडतलो.
देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. भाऊनो आणि भयणीनो, इस्रायलाच्या रायांपैकी आहाब एक दुष्ट राय. पळया, आयच्या वाचपांतच हो विषयी आमकां आयकूंक मेळ्ळो. आहाबान आपली पोतीन जेजेबेलाच्या बुलोवण्याक खाण दिवन सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता ते केल्ले बरी हेर कोणेंच केल्ले ना. आमकां कळीत आसा तो पोरक्या जेजेबेला सांगता लग्न जाल्लो आनी लग्न करून हाडल्या नव्या बायलेक खुशी करचे खातीर तिने सांगिल्लें तो उतर पाळटा. तिने कितें सांगलें? ती एक जुदेव न्हय आसली राणी आनी तिच्या गांवांत मुर्ती पुजा चलताली. आनी आतां इस्रायेलांत ती मुर्ती पुजा करचे आनी ह्या परक्या देवां खातीर ग्रोट्टे उबारिचे, आल्तारी उबारिचे म्हणून ती आपल्या घोवाचेर बदलाम घालता. आनी ह्या संदर्भार बायलेक खुश करचे खातीर तिचें उतर तो आयकता. आनी अशें इस्रायेलांत परक्या देवाचें आराधन पुजा चलता. हें जावन आसा आहाबान केल्ली व्हडली चूक. तेंच आज हांगासर वाचप आमकां सांगता की आपल्या पोतीन जेजेबेलाच्या बुलोवण्याक कान दिवन सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता बरी ताणें केलें. ताणें खरेंच कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्यो. आनी ह्या आहाबान राजवटी चलोवच्या संदर्भार देव प्रवादी एलियाक धाडटा. प्रत्येक जावन इस्रायेलांत आसली मुर्ती पुजा काडून उडोवचे खातीर. आनी ही मुर्ती पुजा कोणे हाडली? राणी जेजेबेला. आता ह्या सांगता कालच्या दिसा ताणें एक व्हड पातक आदारलेल्या विशयंत आमी नियाळ केला. कितें तें? हो राय म्हणटाना रायातय कितली ग्रेस्तकाय आसा, कितलो जागो आसा, कितले पयशे आसात, कितले भांगार आसा, कितलो अधिकार आसा, हाचे विशयंत हांवें परत्यान तुमकां सांगचें म्हूण ना. आता इतले सकड आसल्या ह्या रायाक लागशिल्ल्या नाबोताचें तोट पळयत आसतना ताका आशा जाता. केल्ल्याक आशा चड, नाल्ल्याक चुकोल चड म्हणले बरी हाका आसल्ल्यांत तृप्ती पावच्या की आनी एकल्याचें पळोवन आंगाला. नाबोतो लागीं तो म्हणटा तुजो मोळो म्हाका दी, तुजें तोट म्हाका दी. नाबोत म्हणटा दिना. कित्याक दिना? दिन्याक कितें म्हळ्यार एक कारण आसा. कितें म्हळ्यार हे म्हज्या मालगड्याचो जागो. आमकां मालगड्यांच्या उतरांतय मालगड्यांच्या आस्तीतय एक ओडणी आसता न्ही, एक एटॅचमेंट आसता. ते आमी तितल्यान दिवंक विकूंक वचना. तांच्या उगडासाक आमी तें दवरूंक आशेता. तशेंच नाबोत म्हणटा हो मोळ हांव दिना. कित्याक म्हळ्यार हो म्हज्या मालगडेतावन आयिल्लो. राय तो दिना म्हूण आयकल्लेंच बारीक कंती इश्ट जावन
घरा येवन जेविनासतना उलयनासतना बेजारायेन आसा. आता राणयेक कळटा हो बेजारायेन आसा म्हणून, आणि ती ताचे लागीं कारण कितें विचारता, आणि हो आहाब कारण कितें म्हणून सांगता. तेन्ना ती राणी म्हणटा, अरे तूं एक राय न्ही सायबा, तूं कालें ताणें जागो दिना म्हणलेंच तूं बेजारायेन न्हिदलाय हांगा. तुजे कडेन अधिकार आसा गिना, तुजे कडेन पदवी आसा गिना, तुजे कडेन सैनीक आसात गिना, तुजे कडेन पोलीस आसा गिना, तांकां धाड आनी ताका खलास कर. तो जागो दिना म्हणलेंच तुवें कालें हांगा बेजारायन बसचें. आनी ही कितें करता, तूं कांय गडेबिडी करनाका, तुका जागो जाय न्ही, तुका ताचे तोट जाय न्ही, तें तोट तुका मेळचे बरी हांव पळयता म्हणटा. आनी कितें करता ती गांवच्या मालगड्यांक कागदां धाडटा, आनी त्या कागदान सांगता की ह्या नाबोत देवा विरोध उलयला, राया विरोध उलयला म्हूण ताचेर बदलाम घाला, आनी हाची शिक्षा जावन ताका फातरावन जिवेशी मारा. तशेंच जालें. आनी आतां ही म्हणटा, अळे तो मेला, वस तुका जाय आसलो ताचो मोळो नेंगी, ताचे तोट नेंगी तूं घे. आता त्या तोटांत आहाब आसा. आता या संदर्भार देव एलिया प्रवादीक थंयसर धाडटा. आता या तांच्या पातकाक देव कठीण शिक्षा दिता म्हळ्यार आपूण दितलो म्हणून प्रवादी एलिया मुखांत्र तो तांकां सांगून धाडटा. कितें ते शिक्षा कितें म्हणून आमी आयच्या वाचपान आयकलें. जाग्यार सुन्यांनी नाबोताचे रगत लेवला, त्याच जाग्यार तुझे रगत ते लेवंतेली. पळया, आहाबाक, त्याच्या बायलेक जेजबेलाक आणि त्याच्या कुटुंबाच्याक एक सामान्य मरणाचे बाग मेळचे ना, बदलाक सुणी येवन तांची कूड खातेली, वा अंतरळाची सुकणी येवन तांची कूड खातेली. कसले एक शिक्षा पळया. आता एलिया येवन हे तांकां सांगता, अळे तुवें अशें केलां देखून देव तुका असली शिक्षा दिवंचार आसा म्हणून. आता कितें जालें पळया. आहाबान ही उतरां आयकल्लीच आपली वस्त्रां पिंजली, आपले विणगे कुडीचेर तो गुणीय वस्त्रां न्हेसलो, ताणे उपास केलो, गुणीय वस्त्रांनीच न्हिदलो, आनी कंतीन बुडोवन हेणे तेणे भोवलो. म्हळ्यार ताका पिशें लागले म्हणून अर्थ की ना. कित्याक ताणें तशें केलें, कित्याक केलें म्हणून वाचपाच्या आखरेक देवाच्याच उतरांनी आमी आयकोनचे जाल्यार, आहाब म्हजे मुखार खालतो जाला, तर वस्तूर पिंजचें, गोणये वस्तूर न्हेसचें, उपास करचें, हे सकड खालतेपणाची लक्षणां. देवा मुखार आपूण आपणाचें उणेपण पातक वळखता म्हणून दाखोवच्याक, जिणी आपणे बदलल्या म्हूण दाखोवच्याक हे जावन आसात भायले लक्षणां. उपास करचें, गुणये वस्तू न्हेसचें, हे हांगासर मात्र न्ही, पवित्र पुस्तकान आमकां जायते कडेन असली कुरण्यो आदारलेल्यो आमकां दिसून येता. आहाब आपणाची चूक वळखता, आनी हाचो परिणाम जावन देव जे कितें ताचेर शिक्षा हाडूंक चिंततालो ते हाडिनासतना रावता. आता हे आयचें वाचप.
आता हाचे ताव न्हू आमकां कितें लिसांव आसा, आमकां कितें लिसांव आसा. बघून न्ही भयणीनो, आज आमी कोणी कुंभसराक वेताना जावं दी, कुंभसरांतावन फाटी आयिल्ले उपरांत जावं दी, आमची वस्त्रां पिंजिना वा गुणये वस्तूर नेसना वा गोबोर आमचेर शिमटायना वा उपास करिना. त्या काळार ते करताले पूण आतां आमी अशें करिना नेगी. पूण आमी निजाकी आमचें पातक वळखल्याव, आमचें पातकी नडते आमी सांडलां आनी मुखार आमी बरी जिणी जियेतल्या म्हणून दाखोवच्याक खंयचीय कामां वा करण्यो आदारच्याक कांय अडखळ ना. गुणी वस्तूर नेसना वय, आमचे वस्तूर पिंजना वय, उपास करिना वय, पूण करिना जो म्हूण कांय अडखळ ना. तर आमी निजाकी आमची जिणी बदलल्या, आमच्या पातकांचे दूख आमकां आसा आनी मुखार आमी बरी जिणी जिवंक प्रयत्न करता म्हणून दाखोवच्याक, हेरांक दाखोवन नाटक करिजे म्हणना, पूण आमकांच त्या विशयंत कांय तरी आमी भायल्या करण्यांनी दाखोवचे खातीर कितें करी येता. थोड्यो सलाह सूचना हांव तुमचे मुखार दवरतां. आमी मागता, आमी तेर्स म्हणटा, आमी बायबल वाचता, पूण म्हज्या जिणी बदला पासो संकेत जावन हांवें केल्ल्या पातकांचे नीज दूख भोगून बऱ्या जिविताची विंचवण करून हांवें आनीक इल्लो वेळ मागण्यांत करसूं येतगी. चिंत्या हांव 10 मिनटां मागण्यांत करसितां जाल्यार आतां 15 मिनटां करसूं येतगी. आनी ह्या मुखांतर कितें जाता, मागण्यांत देवाची साळावळ म्हाका चड जाता, देवाची कृपा म्हजे थंय आनीकय चडीत मापान वाडटा आनी अशें देवाच्या साळावळेंत हांव चडीत वाडटां. दुसरें, थोडे दयाळ्याच्यो करण्यो आदारच्यो, दयाळ्याच्यो करण्यो, हेरांक कुमोग करचें, हेरां पासत मागचें, पिडेस्तांची भेट करची, एकसुऱ्यांची भेट करची, दुखेस्तांक बुजोवचें. पळया पातका वरवीं कितें जाता गे म्हळ्यार हेरांक हांव लुकसाण करतां. खंयचेय पातक तुमी करा, तें मनशा विरोध आमी आदारलें जाल्यार त्या पातका वरवीं आनी एकल्याक लुकसाण जाता. चिंत्या हांवें पयशे सोरले जाल्यार आनी एकल्याक लुकसाण केली हांवें. चिंत्या हांवें आनी एकल्याच्यो खबरो उलोवन नांव पाड केलें जाल्यार त्या मुखांतर ताका लुकसाण जालें. आतां हांवें दयाळायेच्यो करण्यो आदारचे मुखांतर कितें जाता, हें लुकसाण हांवें फाटीं दिवंक जाता. वय गे वय. तिसऱ्यान उपास. उपास उपास जावंक पुरो आमच्या खाणाचो, उपास जावंक पुरो आमच्या करण्यांचो वा उलोवण्यांचो. कितें म्हळ्यार उपास करचे मुखांतर आमी कुडीच्या वडण्यांचेर कितें हाडटा, कंट्रोल हाडटा, कंट्रोल हाडटा न्ही गे.
उपास करचे मुखांतर म्हज्या वडण्यांचेर हांव कंट्रोल हाडटां. जायत्यो आशा आसात म्हाका, पळोवच्यो, आयकोवच्यो, उलोवच्यो. आतां ह्या सर्व संगतीत हांव उपास करचे मुखांतर त्या वडण्यांचेर हांव कंट्रोल हाडटां आनी बरी जिणी जिवंक म्हाका चड सुलाभ जाता. तर मुखार भोवन न्ही भयणीनो, ह्या आमच्या करण्या वरवीं आमकां देवाचें भोगसाणें मेळटा, सांतीपण मेळटा म्हणून अर्थ न्ही. कित्याक सांतीपण देवाचें बेसांव करपाक तें आमकां ताणें फुक्याक दिवचें. पूण ह्यो सर्व संगती जे आमी आमचे इतल्या करता त्या मुखांतर आमकां देवाच्या सांगतपणान वाडोवंक, सांगतच आमच्या कुडीच्या वडण्यांचेर कंट्रोल हाडूंक सुलाभ जाता. आनी अशें बरी जिणी जिवंक आमची मेटां सागसता. तर देवाच्या उतरांतावन प्रेरीत जाल्ल्यो आमी ह्यो संगती आमच्या जिवितांत पाळोवंक प्रयत्न करया. भोवन न्ही भयणीनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनाचो श्लोक अशें म्हणटा की आमी फातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. खंडीत जावन कुमसाराच्या वेळार कुमसारा उपरांत वा पातकांचे भोगसाणें मागून हें कीर्तन आमी म्हणूं येता. आमी हर एकले पातकी देवाच्या काकुळतीची आमकां गरज आसा म्हणून समजून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळत कर. भोव कनवळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां. म्हजें पातक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तुजेरच हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. म्हज्या गुन्यांवातावन तुजी दिश्ट परती आनी सर म्हजीं पातकां नांस कर. रक्ताच्या गुन्यांवांतलो निवार म्हाका देवा म्हज्या सडवणदारा आनी म्हजी जीब तुजी सडवण गाजयतली. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. भोवन न्ही भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागतना देवाचें बेसांव आमचेर आमी मागून घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन सिस्टर लिसा कर्मिलेत, शालिनी रेगो मुंबय तावन, एडवर्ड डिमेल्लो मुंबय बेळमण तावन आनी रेबेक्का फर्नांडीस दुबय तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो मंगळार आशेता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.